हे करून खंय गेलो तर आईला तो देखूलो आपल्या फ्रेंड्सांना घेऊन गेला असतो बाबा बाबा हे कितें बॅग खाला अशें बॅग खाला उडो बाबा उपर आनी वयर कर बाबा बाबा घरान भितर सरपाचो हो वेळ तुजो रोज दिसता जाल्यार तुका आमी सारके न्हेसून दिवंक ना कितें तुका चावयता बाबा बाबा कितें म्हणून चावयतात बाबा शेणांतलो किडो शेणांतूच उरो ना बाबा आयज ना फाल्यां तो वयर सरतलोच वय कित्याक तूं बरो शीक तुजें नांव वयतात आनी एक दीस ना एक दीस तूं झेरून कितें जातलो चल चल भितर हांव तुका चाव दिता बरें बाबा कितें सांगता पासून जाय तें सोत आसा आयज ह्या स्वराक लागून आमचे कितले घोराबे तो सोद करप ना जाय ह्या स्वराक लागून आमचे कितले तरणाटे वायट दिसाक लागोंक ना जाय हांव बरो सोरो सोडून बरें काम करून म्हज्या पुताक व्हडलो करून पावतलो म्हाका दिसता तुवें आतां सोरो सोडल्यार अदीक बरो खबर तुका प्रेशरूय आसा आनी आतां तुका डायबेटीज मेळटा जरी तर ही डायबेटीज तुजी वाडोन तूं खंयसरी पडलो जाल्यार गोश्ट संस्कार आयजकाल हांव सोरो सोडटलो शेतान दीस रात काम करून म्हज्या पुताक जायते दिवंक धांवतलो आनी ताचो फुडार बरो करतलो